हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, पयले सुवाते तुमकां ह्या वर्साची क्रिसमसाची आनी न्यू इयराची नॉर्थ आनी सावथ सगळ्यांक म्हाजी एक उणवणीत परबी म्हाज्या गोंयकार भावांक. आयज तो मरे विशेश कितें जाणाय मरे आनी व्हिडिओ काडपाचें कारण आयज आमच्या गोंयांत झेडपी इलेक्शनाचे जाले. काबार आवाज करून आवाज काबार आयज तो विशू कितें जाणाय मरे झेडपी इलेक्शन जालें न्हू. झेडपी इलेक्शन जालें आनी लोक मरे आतां कितें कितें उलयता रे. हेणी हें केलें, कोणी तें केलें, कोणी तें केलें. BJP कोण हाडिना जाल्यार BJP हाडलें म्हणाले. लास्टाक कितें केलें म्हणे मरे आतां आमी अर्जी न्हू, आमी कालांगूट कशें आमी घातली पाटी. ते म्हणटा आर्जीर म्हणटा वाट लायली म्हणटा काँग्रेस खंय चिकोन येतले आसलें म्हणटा. हांव तांकां सांगूंक सोदता बाबा, आमी 9 जाण मरे कानवेचे भाऊच आनी बाकीचे थोडे आहा. हे गांवांत कितें जाता मरे आमी मरे इश्यू मांडटा. लिंगोट कापलो, बांद हांग फोंडान घातले बांद आनी बिल्डिंगो व्हडल्यो व्हडल्यो बांदले ते आमी उलयता. एक दीस मरे तुमचे मरे काँग्रेसाचे हांगा कांयच गोश्ट उलयना. हे जालें मरे. आतां मरे हांव काँग्रेसाचे मायकला वचून वयता ना. हो मायकल बाब काँग्रेसाक येयलो, काँग्रेसाक तो जाणा आपूण येतलो म्हणून. ही हो गांव काँग्रेसाचोच रे. येतलो म्हणटा न्हू 8 जाणांक घेतलो मरे आनी त्या वटेन BJPक गेलो आनी गोंयचे मरे सत्यानाश केले, गांवचेय सत्यानाश केले मरे. जाल्यार हे लोक कितें म्हणटाले मायकलाक म्हणाले आमी केन्नाच हाडचे ना म्हणाले. फोंडान घातले म्हणाले आमकां. सारके फोंडान घातलेच तेणी, मायकलांक वयर काडले जाणाय मरे. हें जालें मरे. आतां कोणी तरी एक बिल्डींग बांदली न्हू, थंय करप्शन. वडफडे पणजी जावन मेले, थंय करप्शन. सगळे स्कॅम हापता सगळे. आपूण नाच म्हूण सांगता. आहा जाल्यार कोण जाल्यार आपूण म्हणालो पयलो कंप्लेंट दिता ह्या हितून आहा जाल्यार म्हणालो. हें जालें. आतां आराडे वयता हांव. ह्या लोकांनी ताका मायकलाक वोट घातले, निवडून येयलो आनी आतां आराडे वयता हांव. आराडेच्या लोकांक आनी व्हड्डेकारांक कितें सांगलें जाणाय मरे, तुमी जर आमकां निवडून हाडिना जाल्यार तुमची सगळी मरे दुसरी पार्टी येताले न्हू सगळ्याची घरां मोडटली म्हणून. कोण कोणाची घरां मोडिना. हो मरे तांकां धमकी दितालो निवडून या म्हणून. आतां मरे आमचो एक्स MLA आहलो कोण आग्नेल फेर्नांडीस हय मरे. तेन्ना हेंची वोटींग कार्डां सगळीं तेजे कडेन आसताली आनी तेच्या मुठीन आसताले हें मायग्रेन. आतां कोणाचो भंय ना. आतां भंय म्हणटा तो मायकलाचो. हें जालें. आतां हेणी सावथाचे चेडूं कालांगुटी चेडूं सावथाक काजार केला. लोक कितें म्हणाले मायकलाक आमी हाडचेच ना म्हणाले, दवरला म्हणून. आतां मायकलान कितें करूंक जाय आतां. मायकल सराक आमी हाडले म्हणटा न्हू निवडून, ह्या लोकांनी हाडूंक ना म्हणटा. पण ह्या लोकांनी आनी ह्या लोकांनी कितें करपाचें लॉस घेवपाची हेंची. हे सांगता कितें जाणाय आमकां सराक आमी हाडले म्हणटा मायकल लोक. आतां मायकल लोक कितें करूंक जाय जाणा मरे. ती चड बरी कोण बायल बरी दिसता कोणी सांग चेडूं सांग नाल्यार बायल तेजे बरें मागपी कोणाचे मायकलाचे. तेणी मरे थंय बरें इलेक्शनाक कोणाक बसोवपाचें व्हडल्या हेका. शिवोन निवडून येताले ते आनी हे आमचे गोंयकार ताका वोट मारताले जाणा मरे. हेंच्यांनी अक्काल घेवंक ना रे, मारतरी अक्काल घेवंक ना रे. हें जालां हें जालें. वालपय पळय वालपय DCP मिनिस्टर कितें सांगताले लोक. हेणी अशें करप्शन केलें, दोंगर खाल्ले सगळे खाल्ले आनी GR राणीक मरे आनी राण्याक निवडून हाडलो त्या लोकांनी. पळयलें मरे असली गेम ही आतां. पेडण्या पळय पेडण्या दोंगर खाल्लो, शेतां खाल्ली, टॅक्सीकारांक धंदो ना, लोकांक जॉब ना.
थंयसरी मरे BJP येयली. कितले पयशे दिले आसतले तांकां लोकांक येवपाक. सगळें करप्शन जालें. मागीर मरे शिवोले पळय मायकलाची बायल पत्र्यावाली म्हणटाले लोक आनी आरजीनी दिवून हाडया म्हूण सांगताले. आयज कोणाक हाडले? शिवोलकारांकूच हाड. शिवोलकारांनी तिका हाडले. इतले कोट्यांनी पयशे घेतले कोण जाणा. मुकांबू टॅक्सीकाराचो एक आमचो लिडर गो फुडें सरलो बाबडो टॅक्सीकाराची कितें तरी बरें सांगलें म्हणून तेकाय उडयलो लोकांनी. थोडे टॅक्सीकारूय आसतले. कितें जालें? परवरी पळय परवरी येदो व्हडलो खापरेचेर देव रस्त्यार उडयलो. आनी हे लोक कितें म्हणटाले आमकां रोहन खोटेन फोंडान घातले, देवाक उडयले, हय केले थंय केले आनी आयज परवरीत BJP येयले. खापरेचारान तांकां आशिर्वाद दिलो आसतलो काय रोहन खोटेक आनी त्या लोकांक? थिये पळय थिये म्हणूच परब आमचो गांवांक लागून आनी लोकांक लागून झगडटालो. हे तरी एक पार्टी आमची येयली म्हणून ते कोट्यांनी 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 पयशे वाटले आनी मोनेजाक उडयलो. कोणाक मरे बरें केल्लें तें नाका, वायट करता तें मनीस जाय. जालें? केदार नायक काँग्रेसाचो BJP केलो. BJP करून कर्नाटकाक गेलो. ताचे कितें नाचलो ताची एन्ना कितें एन्ना पार उडयले सकयल. उदकाचो काय इश्यू जावना थंय वचोन गोंय येयलो. हे लोक कितें म्हणटाले आनी म्हणले केदार नायकाक केन्ना धाडचे ना म्हणले, काय बरें करूंक ना म्हणलो. ताका हाडलो थंयसर BJP. आमचो सुभाष सरदेसाय थंय लोकांनी सांगले ते कहले व्हडले पयशे घेवपाचे आसले तेन्ना विरोध केलो लोकांनी. आवाज केलो ते पण उडयले. आमी म्हणले हेका मात आमी सपोर्ट करचे ना म्हणले. आयज रातची रातीक पयशे दिले आनी ते निवडून येयले BJP थंयसर. पळय आतां हे. आनी आमचो मोहीन गोजिनो टॅक्सीकाराचे मिटरचे पयशे खाल्ले त्या मायग्रानांक दिले. थंय तो निवडून येयलो. फाटल्यान मायग्रानान वा फुडल्यान थंय निवडून येयलो. सावयो बाबडो बॉम्ब मारता बिल्ला वचोन त्या मायग्रानान काबार केले पळय कुंबलीदार जागे खाल्ले म्हणून. सावताचो बाबडो हें जालें. आतां आमचो विनेश बोरकार गांवांक लागून गोंयांक लागून झगडटा. एसेंब्लीन इश्यू बरो इश्यू मांडटा जाल्यार आयज आमचो गोंयकार भाव ताका एक आदार दिना. बरें काम करता म्हूण इतलेंच उलयता. आनी खरेंच तुका सांगता हांव विनेश बोरकाराक मरे खरेंच वालोर तेणी मरे दाखोवन दिले कालापुरा आपण जिखोवन दितलोच म्हणून. आनी ते अमित पाटकारान आमची मरे वाट लायली. आनी तो कॅप्टन विराटो गोंयकारांक लागून झगडटाले. तुमी कितले कोट्यांनी पयशे घेतले आसतले BJP फाटीं सरपाक. मागीर म्हणटाले लोक गोंयकार आमचो मनीस परब एक जायना म्हणून. एक जाले 15 दीस उरल्या जाल्यार हेचो आवाज येयना. मनेजान कितें सांगले कालाक आनी बसोवपाचें ना म्हणलो. 15 दिसान जावचें ना म्हणले. कोंगडकारांनी कितें सांगले तुमी बसा येतले म्हणले आरजी. थंय आमची वाट लायली ह्या लोकांनी आनी BJP काडले थंयसर. हय मरे जाल्यार विनेश बोरकाराक वालोर दिवपाचो आमी सगळ्या गोंयकारांनी. बऱ्या एक्टिविस्ट बॉम्ब मारले तेजे कोण आयकना. सांगले तेंच्यांनी हे लोक सुदारचे ना म्हणाले. हे लोक पयशे वाडल्यान धांवता म्हणाले. हांकां पयसो फुडले पिळगेचे कांयच चिंती ना म्हूण सांगले तेंच्यांनी. जालें. आतां ही सेमी फायनल जालें तें जालां. आतां 27 तुमी कितें करतले? सरकाराक परतून हाडटले ह्या BJP सरकाराक हाडटले काबार करतले परतून गोंया? चिंता तुमी आतांच चिंता. फुडें कितें करपाचें तें कांय करपाचें ना. सगळे एक जावपाचें एक करपाचें आनी ह्या BJP सरकाराक
गांवांक धाडपाचें आमचें कांय बरें करचें ना. आतांच बरें करूंक ना जाल्यार फुडें बरें करतले ना. आतां एक मरे हांवें आयकलां कितें खबर ते पियालो म्हणटा न्हू ते तेंच्यांनी सांगलां मरे कोणी तरी वोटींग कार्ड गेला न्हय ते खंय डॉक्युमेंट हाड सांगला खंय कितें तरी आसतलें तेंचें. पळय गोंयकारांनी तुमी पयशे घेवन घेतले ते घेतले आयज मरे वोट करून घालूंक ना ताका मरे हे त्रास करतले. पळय आतां स्टार्ट तेंचे आतां हे म्हणून तुमकां सांगता हांव हे 27 मरे कितें तरी मरे एक बदल जावकूच जावो. चला देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्या क्रिसमसाची न्यू इयराची म्हाजी परबी. चला.